कोमनीदादीक हांवूय पांयां पडला, तुमीय पांयां पडात आनी तुमच्या घरांक NOC मेळ्यात. सरकाराक गोंयकारांची घरां मोडपाची नात. तशें केलें जाल्यारूच घर आनी घरा कुशीची 300 स्क्वेअर मिटराचो जागो तुमच्या नांवार जातलो. सरकारी प्रक्रिया केली ना जाल्यार घर कायदेशीर जावचें ना. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान फोंड्या विधान केलें. म्हाजें घर अंतर्गत घडोवन हाडिल्ले कार्यावळीत तो उलयतालो. मडकय, फोंडा आणि हेर मतदारसंघांनी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान म्हाजे घर येवजण समजावून सांगली. सरकारी प्रक्रिये भायर वचून कोण घर बांदता आसत तर तेका तें बांदपाक मेळचें ना. येता त्या 6 म्हयने भितर गरजेचे सगळे फॉर्म भरून घेवचे अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान फुडें सांगलें. फोंड्या घडोवन हाडिल्ले म्हाजे घर येवजण समजावून सांगपी कार्यावळीत ताणें ह्यो गजाली अधोरेखीत केल्यो. कोमुदादीच्या कमिटी कडल्यान NOC घेवपाची तुम्ही सगळे जाण कोमुदादी वचून पांयां पडा. आमी पांयां पडला ताका तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव ताका 2-3दा पांयां पडला की एकदाची दिया NOC म्हणून कावन्सिलरांनी मातशें ताका पांयां पडचें तरी करून ताका NOC दिया. कारण गोंयकारांची घरां जी बांदलेली आसा ती घरां आमकां मोडपाची ना. तांच्या कडल्यान NOC घेयात. दिवं ना जाल्यार आमी पळयता. आनी ताज्या उपरांत घर आनी घरा भोंवतणी 2 मिटर मॅक्झिमम 300 स्क्वेअर मिटर जागा ही तुमच्या नांवार जातली ते दिवपा खातीर. आनी तिसरी गजाल जी आसा म्हणजे 20 पॉयंट प्रोग्राम म्हणजे हे जाल्यार कोमुदादीचे हेका फक्त आमी 20% पेनल्टी लायल्या. म्हणजे 100 रुपया सर्कल रेट जर आसत जाल्यार 100 रुपया प्लस 20 म्हणजे 120 रुपया म्हणजे ताका जवळपास 36,000 रुपया जे आहा 300 स्क्वेअर मिटरच्या प्लॉटाक भरचे पडटले. आमी पेनल्टी लावन ते कोमुदादीचे पयशे घेतल्या. तिसरे मुद्दा उरलें 20 पॉयंट प्रोग्राम. 20 पॉयंट प्रोग्रामाक 1975 ऑर्डरी दिल्ल्यो. तेच्यांनी 100 स्क्वेअर मिटर जागेक घर बांदलां आनी ते रावता. पण तेच्यांनी ग्राउंड प्लस 1 ग्राउंड प्लस 2 काडीत केल्ले आहा. पण ते घर आज कायदेशीर घर ना. ते घर कायदेशीर जावपा खातीर तुमकां जो प्लॉट दिला ऑर्डर जर तुमच्या नांवार आसा जाल्यार ती ऑर्डर आसतल्यार तें घर तो प्लॉट तांच्या नांवार जातलो. मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम ताका 5,000 रुपया भरून बी जातलो. बट तेणी प्लॉट विकला आनी दुसरो मनीस रावता. कोण आसा तसो आपूण दुसऱ्या कडल्यान प्लॉट घेतला ती पळय ती आहा. तुवें दुसऱ्या कडल्यान विकत घेतला. आतां तूं रावता. घर तुज्या नांवार जाला. हाऊस टॅक्स तुज्या नांवार आहा ना. लायट तुज्या नांवार आहा. लायट आसा. बरें लायट तुज्या नांवार जाल्यार प्लॉट तुका दिता आमी. चल तुजें कांयच तुका ना जाल्यार पयली प्लॉट घेतलो तो तुका भायर काडून घेतलो आसलो. त्या खातीर आतां प्लॉट जो कोण रावता आनी लायट किंवा उदीक तेच्या नांवार आसा तो प्लॉट डायरेक्टली त्या मनशाक मेळटलो. त्या पयलींच्या मनशाक मेळचो ना. त्या सरकारान डायरेक्टली ठरयलां. तिकाय तसो क्लास 1 सनद जी आहा पळय न्हू ही तुका मेळटली आनी डायरेक्टली ताज्या नांवार जातलें. हे मात सगळ्या जाणांनी याद दवरपाची गरज आसा. येवची ना आनी हे सगळें करपाक आमी कायदो केला. बेश्टो हाडूंक ना. आमी कायदो करून हे सगळे करता. आमकां म्हणजे लोकांक हे कायदेशीर रावून दिवपाक जाय. हाज्या फुडें जो कोण बेकायदेशीर रित्या करता आसत जाल्यार ताजें घर ताका बांदूंक मेळचें ना. हे सरकार स्ट्रिक्टली सांगता. आनी म्हणून तर म्हजें घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत आज फोंड्या मतदारसंघांतल्या म्हज्या सगळ्या भाव आनी भयणींक अप्रतीक आव्हान करता. म्हणजे येता त्या 6 म्हयन्या भितर सगळ्या जाणांचे फॉर्म भरून घेवपाचे ही जबाबदारी हांवें घेतल्या. कांयच चिंता करूं नाकात. आनी नवीन आमदार निवडून दिल्या उपरांत सनदी दिवपाकूय बी हांवूच तुमच्या मतदारसंघात कला बी नायक. त्याच्यानंतर जोरात ताकीर येऊन रावचे प्रविता नायक. शाने नायक यांनी मुखार येऊन रावचे श्रीमती बागी नायक. जोरात टाळ्यो जावनी श्रीमती बागी नाईक फॉर्म रिसीव करतात. आमच्या